इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जोतामाक उजायसाच्या पुताक आकाज म्हणलोलो एक पूत आसलो. हो जुडाचेर राजवत चलयतालो तेन्ना राजोन आरामाचो राजा ताचेर आक्रमण करूंक जेरुजल्याक गेलो. राजोनान आपणा बरोबर रेमाल्याच्या पुता पेकाक इस्रायलाच्या राजाक व्हेलो, पूण ताच्यान तें जिखूंक घेवंक जालें ना. दाविदाच्या घराण्यांक हो निरोप पावलो. आरामान एफ्रामान भितर सरून आपली फौज मांडल्या. रानांत झाडां वाऱ्यान हालतात ते भाशेन राजाचें काळीज आनी पोरजेचीं काळजां हालोवंक लागलीं. सर्वेस्परान इजायसाक म्हणलें, शेयार शाकूब तुज्या पुताक घेवन वयल्या तळ्याच्या पाताच्या तोंकार बडोवणाराच्या शेताच्या रस्त्याशी आज आकाजाक मेळूंक वच आनी ताका सांग, चोत्राय दवर, थोंड राव आनी भिवू नाका, तुजें काळीज घट दवर. ह्या 2 लांकडां कुडक्या पासत दोनवट्या इंगल्या पासत भिवू नाका. आराम आनी एफ्राम आनी रेमाल्याचो पूत तुजो नाश करूंक कल्पतात म्हूण तूं आकांतू नाका. ते अशें म्हणटात, जुडाचेर दाड घालून ताका बेंकडावया आनी ताका आमच्या ताब्यांत करुया. थंय ताबिलाच्या पुताक राजा कसो दवरुया. तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हें अशें जावचें ना, तें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दामास्क आनी दामास्काचो अधिपती राजोन, एफ्रामाची राजधानी सामार्या, सामारेचो अधिपती रामाल्याचो पूत, आनी 6 व 5 वर्सांनी एफ्रामाचो बोंग जावन ती परजा आनी उरची ना. पूण तुमी म्हजें सोत मानात जाशात जाल्यार तुमी उरची नात. देवाचे उठान हे देवाचे व्हड उपकार. सबाब आपलें शार सदांकाळ देव राखून दवरता. म्हणुया, आपलें शार सदांकाळ देव राखून दवरता. आमच्या देवाच्या शारांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र परबूत आपली सुंदर तोक्षी वयर काडून दाखयता. आख्खे पृथ्वीचो आनंद. सबाब आपलें शार सदांकाळ देव राखून दवरता. सियोन परबत उत्तरेचो खरो दोंगर, व्हडत्या राजाचें शार. हांगा ताच्या निवासान कोट्टा मदें आपुणूच तांचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. सबाब आपलें शार सदांकाळ देव राखून दवरता. सगळे राजा कूट करून एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखना फुडें ते तोटाक जाले, घाबरून कांपून पळून गेले. सबाब आपलें शार सदांकाळ देव राखून दवरता. थंय राजांचेर आयलो दडदडो, बोलंताराच्या वळवळ्या सारको, जसो ओदिंतेचो वारो झडपो नाश करता तार शिसांच्या तारवांचो. सबाब आपल्या शार सदांकाळ देव राखून दवरता. उद्गार. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मात्यो पोरमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जंय जंय आपणे ओगली विस्मिता केली त्या नोंगराक तांणी जिवीत बदल्लें ना, देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो, कोराझीन तुजें कोता, बेत्सायदा तुजें कोता, तर तुमचो मदें केलेलीं विस्मितां तीर आनी सिदोन नोंगरांनी केलेलीं जाल्यार केन्ना ती कांबल्याचो साकोटो आनी गोबोर घालून प्राचीत करतलीं आसलीं. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जोडटेच्या दिसार तीर आनी सिदोनाक तुमची इतली खोराय जावची ना. आनी तूं काफारनावन वयर सोर्गार पर्यान पावतलेत म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला यमकोणांत शेवटतलेत, कित्याक तुजे सोवे केलेल्यांत तीं विस्मितां सोदोमांत केलेलीं जाल्यार आयज पर्यान तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जोडटेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजी इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका क्रिस्तांव. नियाळ जितलीं अचोर्या आमच्या जिवितांत घडटात तितल्यो आमचो भावार्थ देवाचेर वाडूंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू भावार्थ नासलेल्या नगरां कोराझीन, बेत्सायदा आनी कापेरनांव विशीं उलयता. जेजू तांचे मदें केलोलीं विस्मितां उद्देशी तांणी जिवितांत बदलणी हाडूंक ना. ह्या नगरांक खेरीत देवाचें उतर परगट जालोलें, पूण तांणी मानून घेवन आपल्या जिवितांत नवसोडणी हाडूंक ना. ह्या नगरांनी घडये जेजू कांयच वायट करूंक ना, पूण आमकां कित्याक पडलां असलें धोरण घेवन तीं जियेतालीं. जेजूची शिकवणेक आनी विस्मितांक तांणी जिविताची बदलणी उद्देशी मान दिवंक ना. वायट करप म्हणल्यार पातकूच न्हय, पूण बरें करपाचें सोडून दिवप आनी कांयच पडून वचूंक नासलेल्या परी वागप जावन आसा पातक. देव आमकां दिता त्या संदीचो आमी बरो उपयोग करूंक फावो. म्हजो थाराव जेजूचो नीज पाटलाव करूंक भावार्थान आत्मीक तयारी करूंक वावरुया.